A36 20 on page 20. Bapanso tumokotai amche mode Jesu datai ogol kundin basaku आपले जीवित दुःखा भेटो तुझे कुटुंब एकटाय जाता भावार्थ विश्वास मोगूट जाता तुझे कुटुंब एकटाय जाता भावार्थ विश्वास मोगूट जाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रेदीच्या भावा भयणीनो, आमी साद्या काळाच्या तिसऱ्या सुमानांत आमी भितर सरता आनी ह्या सुमानाचो विशय जावन आसा तो तांचे चडशी रावून केलो. आनी आयज खेरीत भाशेन आयचो सेवा धर्म जेजू आमचे सांगाती आसा म्हूण आमकां आस्वासन दिता. आमच्या सुखा दुखा वेळार जेजू आमचे बराबर रावंक सोदता आनी हे आमी भावार्थान मानून घेवंक जाय. जायते फावटी आमी हो भावार्थ जेजूचेर उचारिना पूण आमच्या जिवीत संवसारी वस्तूंनी भरलेले आसा. ह्या आमच्या पातकाक आमी वळखून घेवन त्याच जेजूचे भोगसणे मागून ह्या मिसा बलिदानांत वांटून घेवंक आमी तयार जावया. आनी आमच्या पातकाचे भोगसणे मानून घेवन आमी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडा उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवत भाग्य सदां सांगपाक मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकळूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंचकी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोरपदेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय.
खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बोडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जिवों शिकोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकावेले वाचो. देंवचाराचें नाटकायेन की संवसारांत मरण आयलें. मरण देवान करूंक ना. जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रोचलां आनी तें वर्तुतेचें मूळ रोचलां. संवसारांतलीं रोचनां भलायकेन भरलेलीं. ताचे सवे मरणादीक वीख मेळचें ना आनी पृथ्वीचेर नरकाची पदवी चलना. कित्याक प्रमाणीकपण केदींच मरोना. देवान मनशाक अमोर केलो. आपणाच्या सैबा सारको ताका रुचलो आनी देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडलें. ताचे बागेली तें चाकतलें. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. त्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब असो. आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्पराक कित्याक तुवें आमकां निवारली. म्हणया आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्पराक कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटा सर्वेस्पराक कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचून दिवंक नाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलो. कोणान देंवलेल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हणून उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा खिणान भितर नाच जाता पूण ताचें बळेपण जिवीतभर थकता. जरी रात काडली दुखां घडोवन तरी फांत्या पारार संतोशान उलासता. जबाब आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकान रोडण्यान काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुका दिनवो आसतलो नित्य काळी. जबाब आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. बागेल पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटीवेले वाचो. तुमकां आतां चड आसा तें काडून ताच्या गरजांक पावात. बाबा भयणीनो, जशी तुमी सगळ्यांत पयलीं म्हणजे भावार्थान उलोवपाचे हुशारकायेन जाणवायेन सगळे जतनायेन आनी आमी तुमकां आतां तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगान तशीच ह्याय उदार काळजाच्या कामां तुमी पयलीं जावन आसात. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरीं वळखतात. ताचे दुर्बळताये वरवीं तुमी ग्रेस जावचे खातीर तो ग्रेस जावनूय तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्याच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटोन दपटवचें अशें हांव म्हणना. पूण म्हणूंक सोदता तें हें तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात. कित्याक एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून तींय तुमच्या गरजांक पावतलीं. अशें सगळ्यांची गरज गोत जातली. तर अशें बरयल्लें आसा, जाका चड आसा ताका सगळें ओगळें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
Sorves porak zoe, sorves porak zoe, sorves porak zoe, zoe, zoe. Sorves porak zoe, sorves porak zoe, sorves porak zoe, zoe, zoe. Ulo yata somya, tuji sakrai kota. Tuji sasna utra, karzan balgum laleta. Uloyata somya, tuji sakrai kota. Tuji sasna utra, karzan balgum laleta. Sorves porak zoe, sorves porak zoe, sorves porak zoe, zoe, zoe. Sorves porak zoe, sorves porak zoe, sorves porak zoe, zoe, zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू परतून ओट्याचेर चडून दर्याच्या पेलेतोडी वेतोच लोकांची बोड उरपोवन ताचे सरशी एकटवली आनी तो दर्याच्या दोडेर आसलो. तेन्ना जैरूस म्हणलेलो देवस्थानाचो अधिकारी एकलो आयलो आनी ताका पळयोवन ताचे पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक गोड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाच्या तोनेर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर. तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बराबर गेलो. पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रक्तपात जालोली थंय एक बायल आसली. सोबार वैजांच्या हातांत जायते दूख भोगूनय आनी सगळे आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडोंक नासलो. पूण ती अदीक पास जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणाक भितर चिंताली. आनी रोखडेच तिच्या रक्ताची जोर सुकली आनी आपूण पिड्यांतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगले. पूण आपणा भितरले एक खून भायर गेलो म्हूण आपशी वळखून जेजून लोकां वाटेन वळून विचारले, म्हज्या आंगवस्त्राक कोणी हात लायलो? आनी ताच्या सिसांनी म्हळें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरी म्हाका कोणी हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलां तें पळोवंक तो भोंवतणी नदर मारूंक लागलो. तेन्ना आपणाक घडलेलें तें वळखून ती बायल भियोन आनी कांपोवन आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हळें, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर तावन धाडलोले मनीस पावले आनी ताणें म्हळें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हणलेलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावाक मात दवर. आनी ताणें पेद्रूक, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतोच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रडणे आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हळें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडतात?
चेडू मरोंक ना तें न्हिदलां आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्याक घेवन चेडू आसले थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हळें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेच चेडू उठले आनी भोंवूंक लागले. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हे गमोना सावन जेजून जळजळीत फॉर्मायले आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनू, आयच्या संवसारांत आमी जर नदर मारली जाल्यार आमकां एक सुरक्षा कशी आमच्या सरभोंवतणी वा आमच्या गांवांनी आमकां जायत्यो इन्शुरन्स कंपनीज मेळटात. जशें आमी आयकलां जायत बिर्ला लायफ इन्शुरन्स कंपनी ती म्हणटा, युअर ड्रिम्स आर आवर कमिटमेंट्स. वो जावन दी ती लायफ इन्शुरन्स कंपनी ऑफ इंडिया ती म्हणटा, जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी. पूण ह्यो कंपन्यो आमकां आमी जिवे आसोसर सुरक्षा दितात. पूण आयच्या आमच्या फुडच्या जिविताची व सासणीक जिविताची आमकां कांयच मेळना. कारण ह्या जिवितांत जे कितें आमी दुडू इन्वेस्ट करता ह्या कंपन्या भितर तेच दुडू आमकां परते आमकां एक सुरक्षा कशी ह्यो कंपन्यो आमकां दितात. पूण आयचे देवाचे उतर आमकां म्हणटा, आमी सासणाक जिविताक सदां अशी उरतल्या. खरेच भाशेन आयचे पयले वाचप आमकां जानवायचें पुस्तक सांगता, देवान आमकां आपल्या सारक्याच्यो सासणीक जिवीत भोगूंक रचला. आमी आमच्या पातकी सोंब्या वरवीं सासणीक जिविताक नाकारता आनी जेजून हें सासणीक जिवीत पातकाच्या सोयताना वयर झूज मांडून आनी मरणाचेर जोयत व्हरून हे आमकां परते दिलां. हे ताणें आपल्या खालतीकायेच्या जिविता वरवीं देवाची खोशी पाळून सासणीक जिवीत आमकां फावो केलां. आनी ह्या जिवितांत वांटो घेवन जेजू आयच्या दिसा ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां आपोवणे दिता. हे सासणीक जिवीत जेजू भाशेन आमच्या खालतीकायेच्या जिविता वरवीं आमी आमचें करूंक जाता. आनी हे आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. ती 12 वर्सां रक्तपात जालोली वस्तुरी आनी तो देवस्थानाचो अधिकारी आपल्या जिविता वरवीं आमकां दाखयता. पयले सुवातेर आमी पळयता ती वस्तुरी आपणाक खालती करून ती आपले भितर म्हणटा, जरी ताच्या वस्त्राक हांव हात लायन जाल्यार म्हाका पेकोनी मेळटली. तेच भाशेन दुसरे सुवातेर आमी आयकता तो अधिकारी आपणाक खालतो करून न्हय म्हूण आपलेच पासोत पूण आपल्या अस्कोत भुरग्या खातीर जेजूक विनंती करता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनू, ह्यो दोनूय घडण्यो आमकां सासणीक जिविताक कशे भाशेन जेजूचेर भावार दवरून आमकां एक प्रेरण कशें मेळटा. जर आमचें जिवीत खालतीकाये वरवीं आमी जेजूचेर आनी ताच्या उतराचेर बांदून हाडटा जाल्यार जेजू आमचे ताय सदांच बिराड करतलो. खरेच भाशेन जेन्ना आमी ह्या महामारी पिडेंत आमचे जिवीत ह्या दिसांनी सारता जाल्यार देवाची उतर आमकां उर्बा दिता. आयचे देवाचे उतर आमकां सासणीक आनी जेजू वयर भावार आनी
भावात आमचो मजबूत करूंक उलो मारता. जे भाशेन ते वस्तरेन आपलेच भितर म्हणले, जर हांवें ताच्या वस्त्राक हात लायन जाल्यार म्हाका पेकोनी फावो जातली. तेच भाशेन प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूचेर आनी ताच्या उतराचेर पातयेवन भावार्थान ताका उलो मारुया. सायबा, तुज्या उतरान म्हाका ह्या पिडेंतली पेकोनी फावो कर. आनी त्या देवस्थानाच्या अधिकाऱ्या भाशेन न्हय म्हूण आपणा खातीर ताणें मागले, पूण आपल्या अस्कोत भुरग्या खातीर मागले. तेच भाशेन आमी आमच्या अस्कोत भावा भयणी खातीर मागुया. ये सोमिया, आनी तुजो पेकोवणीचो हात तांचेर दवर आनी तांकां बरी कर. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे जावंक जाता जेन्ना आमी खालतीकायेन आमचें जिवीत जियेता तेन्ना. तर आमच्या खालतीकायेच्या जिविता वरवीं ह्याच सोम्याक आमच्या जिवितांत आपोवया आनी ताका म्हणया, ये सोम्या, आमच्या जिवितांत राव, आमच्या जिवितांत ठिकाण कर. सगळीं बराबर आमचो भावार्थाचो बूट उचारुया. सन्मानदा देवा, संपत्तीदार बाबा, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्दी संभवलो, आग्वार मारीत आमक जमलो, पोंच पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेला ताणें किटिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यार जिवंत जालो, स्वर्गार सोडलो, स्वर्गदारान देवपाच्या उजव्याक बसला, थंय तांचे आनी मेल्यांची निरोप घेतलो. सत्वंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, बारकाचे वखणे, कुडीचें जेवणपण, सासायें जिवीत. आमेन. आमच्यो थोड्यो मागणी बापाक उबारुया. आमचो जेजू आमचो मोगा पासून कुर्सार मेलो. दिसान दीस ताचेर भावात दवरून ताचे येण्याक बरोवशान रावून आमकां बापाची मजत मागुया. आमचो जबाब सावंदी जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर खोल भावार्थ दवरून आपले पोरशेक बरोवशांचे आनी मोगाचे गोवाय सावन तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो बोळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी समजतानी जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण भावार्थ दवरून एकामेकांताय मोगान जिवंक जेजूच्या येण्याक बरोवशान रावन आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जिविताच्या कश्टा आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बरोवसो म्हूण वळखून ताचेर धीर भावार्थ दवरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्यो गुप्ती मागणी बापाक उबारुया. बापा, आमच्या मागण्याक तूं कान दी. दुसऱ्यांक बरोवसो दितोली मनशां जावंक आमचें मन उजवाडाय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटून एक गीत गावया. C10. बाबा भयणी बापाक बेटू भांगर नाका रुपे नाका आपल्या काल
काळजा सोबे भोपू जेजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आके जिणे देवा खुशी कुरीस गो मोगान वेंगोन जिवीत जोडून जेजू तुझे काळीज मागता जेजू मागता कुशेन दिता सोगलेच मोजे बापाक भोगता जेजू मागता कुशेन दिता सोगलेच मोजे बापाक भोगता बाबा भयणी बापाक भेटो घेऊन बांगा घेऊन परस तांकां कुशेन पाठून घेऊन तुजो नवो पयसो वेगळी वेगळी देवा देणी कुडीचे गुण मोनाचे गुण आके जिवीत चाकरीक लागून जेजू म्हाका बापाक भेटो तुझ्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात तसले जावन मागात हे तुमच्या जातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या एके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव देवा तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुझे जिवीत आनी बळ दिताय देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंत हांव जल्म घेतलो कुर्साचेर मरण सोंसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूता बराबर सगळ्या आनी सर्गीच्या सर दरबार सांगाती तुजे महिमेची कीर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट परगोटुया. तुमया जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाल्सीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येवसो आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडवय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई संगाती, तिचो पती भाग्यवंत सुजे, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगातली तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर मंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमचे चेडले बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दांगडेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत जवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटोय. कित्याक लाजवाकी पदव्यांनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती शेळेच्या जेवणात आपल्यास ती सगळी सुभागी. सगळी तुवें तुजे भितरेची म्हाका खबर ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गावया D5. Dista dovo vondo, dista tambro soro, शेवतां जेजूची कूड, ताचे जिवे रोगो, भावार्थाचे दोळे, आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बोगू, आमकां जागोय जेजू, भावार्थाचे दोळे, आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बोगू, आमकां जागोय जेजू. दिसता सादी मनशां जाणटी आनी नेणटी, भोगतां जेजूची कूड, तिचे जिवे सांदे, भावार्थाचे दोळे, आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बोगू, आमकां जागोय जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरून हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक तोपता तसलो फळ आमी काडूं, हे आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. आयज वर्साच्या सादें काळाचो 13वो आयतार आमच्या आमजिना पुर्वजकारांक कळोवन येवं. सेवादेव धर्मीक वर्साची सुरवात उक्तावणी आमी आमच्या पुर्वजेन करतल्या. ह्या म्हयनेभर आमी रावतले केन्ना की लॉकडावन आभार जातले आनी आमकां येवन आमच्या फुडाऱ्यांक मिटींग करून बरी तयारी करून मेळटली म्हणून. पूण लॉकडावन फुडें वचत रावलें, कर्फ्यू फुडें वचत रावलो, पूण आमी थारायलां अशें की फुडल्या आयताराक आमी करूं. सो जाता ते भाशेन आमी ह्या सुमारान मिटिंगे करतल्या आनीक उक्तावणी फुडल्या आयताराक मिसाचेर अशी जातली. विजील मास म्हणजे सांजेचे मीस
जे आमी रिकॉर्डिंग करून तुमकां सकाळचे दितले त्या मिसाचेर आमी सेवादेवीक वर्साची सुरवात उक्तावणी करतले आमचे फिरगोजेन आनीक फकत थोड्याच फुडाऱ्यांक हातूंत भाग घेवपाक मेळटलें ह्या मिसान आनी ह्या वर्साचो विशय जावन आसा जो आमी परतून वर्सभर नियाळटले तो आमचेशी राव जेजू आमचे फिरगोज सभे पासत दर एका जोना आनी दर एका कपेलाकाल वावुरतल्या एकेका फुडाऱ्याक आनी एकेका फामिली पासत त्या दिसाक भाव भयणीनो आमी खतखत्यान मागुया उदीक करून जे फुडारीपण घेतात ताणें आपलो वावर जबाबदारेन आनी देवाच्या आशिर्वादान घेवपाक ते देवाक आपले भासावणय करतले आयताराक सकाळचे मीस जाता त्या मिसाक आमी दोतोनेच्या वर्साची सुरवात करतले आनी त्याच बरोबर ह्या मिसाक यूथ एस्कोय बीन आपल्या वर्साक सुरवात दितले आनीक दोनी दोतोनेचे एस्को आनीक यूथ एस्को ह्या मिसाच्या उपरांत आपले भासावणी देवाक करतले आमच्या दोतोनेच्या वावरा पासत आमी खतखत्यान आमच्या दोतोन शिकयतल्या पासत पयलीं मागुया आमकां आनीक दोतोन शिकोवपी फुडारी वॉलंटियर्स जाय तर आमकां येवन पळोवचे आनीक ह्या फुडाऱ्या पासत आमी मागुया आनी बराबर ही एक चोत्राय जावन आसा दोतोनीची शिकोवण शिकतल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक ऑनलायन आमी क्लास ताच्या फुडल्या आयताराक सावन सुरू करतले तर तुमी तयार रावचे आनीक ज्यो SMS मेसेजीस तुमच्या ग्रुपार धाडटात त्यो तुमी पळोवच्यो आनीक ते भाशेन फुडें वयचें ही उक्तावणी जावची म्हणून आमी मिटिंगे दवरल्यात ह्या सुमानान आनीक तशीच दवरल्या PPC मिटींग फ्रायडे सांजे 4 वाजता जांकां 60 वर्सांनी वयर आसात तांकां हांव म्हणटलो आसलो यू आर एक्झॅम्प्टेड सो यू आर फ्री हाचो अर्थ अशें न्हय की कोवीड काबार जालो आनी आमच्यांनी आमकां जाय तें करूंक जाता पूण ही मिटींग आमी माणसुकेन कोवीड SOP मानून करतले दुसरी कळवणी जावन आसा ब्रिटो गोज टू ब्रिटना आमचो आदलो पातकूर आतां ब्रिटो आनी एक म्हयनो आमच्या फिरगोजेन ताचो वावर करपाक ताणें आमकां आपलो हातबोट घातलेलें आसा मदीं करून सोविनीर कंप्लीट करपाक आमी ताका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जो ओत्मीक वावर जो तरणाट्या मदें वावर जो दोतोनीच्या भुरग्यां मदें वावर जाणट्यांक उण्याव दिवप की पिडेस्ताची मागणी करप जायतो बरो वावर सादारण केला देवाचें बेसांव मदीं करून सांग मंगेलीची राखण ताचेर सदांच आसची आनी जो पळय ब्रिटोना पेडण्यां जे फ्रांस फिरगोजेन तो वता थंय ताका आमी बरें यश आवडयता आमचो पापा फादर आंतोन पावल 28 तारखेर सोमाराक आपलो बर्थडे मनयतलो ताचे पासत खेरीत मागुया म्हणटलो आसलो पोत्तून कॉफी फुडें वचत आसा पूण एका वदान बरें आमी पळयलां तितली आमचे मदली नाटक जाली जेन्ना आमी कोविडाक सादोसो म्हूण सजमोन घेतलो मागता उपकार जण एकल्यांनी मास्क वापरचें भायर भितर सरतना आनी आपले हात पांये आनीक न्हांवचें देखून आनी तेच बराबर एकठांय जमा जावपाचें भायर रावचें चड करून कसलीय फुकसावां प्लीज भायर येयात तुमची काजरां बिजरां एकदम पयस दवरात आनीक तशें आपल्या आनी आपल्या कुटुंबाच्या भलायकेचें आनी दुसऱ्यांचे भलायकेचें चिंतचें तसोच मागतलो आसलो फोनाचेर फोन करून एकामेकाची जतन घेवची वदें करून एकसुरी रावतात जावं तुमची शेजारी तुमची सोयरी पयले सुवातेर पोत्तून उलोवचें एक पावटी कोणाक वायरस लागल्यार सांगपाक दिसना बरें दिसना म्हणटात तर आमच्यांनी कोणाक फोर्स करूंक जायना पूण जरी तर आमी उलोवन तांकां सांगात दीत इतलें तरी एक बरें काम जातलें आनी तरी पूण कोणूय आदार मागूंक सोदता जाल्यार तुमी तो व्हडली जोतनाय घेवन आदार दिवं येता तो दिवचो आनी कोणाकूय अडचण जाता जाल्यार आमकां कळोवचें आमी कोणाकूय दिवंक शकता तसल्या वॉलंटियरांक तुमचे सरशीन पावयतले हांव जेजू आमचे मदें सदांच रावूं आनी वदी करून ह्या पिडेंतली महामारींतली आमकां तो निवारूं आमेन
सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मनेवून पादगलाक सांत सुमान मेळूंक मागणे ओ गुणित कापच्या देवा सोदपोट पडून तुज्या पांय सोडशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मनेवून तगलेलाक सांत सुमान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड परगोटणे उदेशी मागता आमच्या समयाचे सुक्रिस्ताचे नावी आमेन. शेवटा गीत गावया F6. Devak dinbas, devak arga, Jesu songi amka vijoy. Devak dinbas, devak arga, Jesu songi amka vijoy. Jesu chopon molami, sogle koden shiplot verta. Jesuco dupami nove jivit diuplasta. Devak dinbas, devak arga, Jesus ogi amka vijoy. Devak dinbas, devak arga, Jesus ogi amka vijoy.